योका तुमकां सगल्यांक आमचे गोवन फॅमिलीन आयज आमी तुमकां व्लॉग दाखयतली तो मातसो आमच्या नॉर्मल व्लॉग्सां परस डिफरंट आहा वो आमी इल्लो हो कुशीन केला कित्याक आयज आमी तुमकां दाखयतली आमची पोर्चुगलाचे शॉपिंग. सो पोर्चुगलान जेन्ना आमी गेली तेन्ना आमी खूब शॉपिंग केलें आनी इतलें शॉपिंग केलें की आमच्या लागेज हाडूंक जायना जाली म्हणून आमी एक्स्ट्रा एक सूटकेस करून एक्स्ट्रा पे करून एअरपोर्टाचेर आमची लागेज हाडली. सो हो व्लॉग हांव तुमकां 2 पार्टांनी दाखयता. एका पार्टान हांव तुमकां सगळे आमचे रिलिजियस जे वस्तू हांवें हाडल्या म्हज्या फॅमिलीक म्हजे मामी पासत वो म्हज्या गोच्या पासत तें तुमकां दाखयतली आनी दुसऱ्या व्लॉगान हांव तुमकां दाखयतली जे आमी नॉर्मल वस्तू हाडल्यात जे ही पर्स वो रोप जावं मॅग्नेट्स तोहल्यो पुरा वस्तू. सो आतां सुरवात करुया आमच्या ह्या व्लॉगाची. सो जेन्ना आमी पोर्चुगलाची खबर काडटा वो फातिमा सायबिनीची खबर काडटा जाल्यार ह्या 3 भुरग्यांचो खूब इम्पॉर्टंट रोल आसा आनी ताकाच लागून ही 3 भुरगीं म्हाका जाहेल्ली. लास्ट टायम जेन्ना हांव पोर्चुगलाक गेल्ली तेन्ना हांवें व्हडली फातिमा सायबीन हाडली पूण हे 3 भुरग्यांक म्हज्या लागीं हाडूंक जालें ना वेटाक लागून. तर हे पाटी हांवें डिसायड केलें जेन्ना हांव पोर्चुगलाक वयतली तेन्ना ह्या 3 भुरग्यांक हांव घेवन डेफिनेटली येतली आनी हांवें ही 3 भुरगीं हाडली जासिंता, फ्रांसिस्को आनी लुसिया. सो थिंगासर दुसरे भाशेची स्टॅच्यूज असतात लुसिया, जासिंता आनी फ्रांसिस्कोचे. सो तुमकां जे लायक जातात ते हाडात. लास्ट टायम हांवें जेन्ना ही सायबीन माय हाडलेली तिचे दोळे सारके आमकां पळयता हिंचे वाटेन तूं बस तुका ते एक्चुली पळयता कशें दिसता. पूण हे पाटी जेन्ना हांवें ही 3 भुरगीं हाडली तांचे दोळे हांवें ते भाशेन हाडूंक ना. हांवें तांचे दोळे मातशे हे नॉर्मल हाडले कित्याक जेन्ना तुमी ते भाशेचे दोळ्यांची शॉपिंग करतात तेन्ना तुमकां शॉपिंग इल्लें हें एक्सपेन्सीव पडटा वो ती इल्ली ही म्हारग आसता. पूण जेन्ना आमी पळयता नॉर्मली फातिमा सायबिनीच्या फुडल्यान ती 3 भुरगीं आसतात ती सदांच आमकां फाट करून आनी सायबीन मागीर फुडो करून आसता. म्हणटच हांवें म्हणलें दोळे तितले इम्पॉर्टंट न्ही कित्याक तेंची फाटले वाटेंतल्यानूच ती दिसची पडटली म्हणून हांवें ती इल्ली ही उण्या प्रायसाक हाडली. तुमकां जीं बरी दिसता तीं तुमी घेवन येवं येता. सो चलया आतां दुसरी वस्त आमी उक्ती करुया जाल्यार दुसरी वस्त आनी कांयच जायनासतना ती जावंक जाय आमची फातिमा सायबीन माय. सो ही फातिमा सायबीन माय हांवें हाडल्या कोणेन म्हाका सांगलेलें हाड म्हणून ताका लागून. फर्स्ट ट्रिपीक जेन्ना गेल्ली तेन्ना हांवें जायत्यो फातिमा सायबिनीचे स्टॅच्यूज हाडलेले आनी हे पाटी कोणेन सांगलेली म्हणून आमी स्पेशली तिका ती हाडली. ही जावन आसा फातिमा सायबीन जिचे फाटलें कोटींग जें आहा फाटली जी तिची वेल आहा ती जावन आहा वेल्वेटाची आनी ताका लागून तिका ती प्लास्टिकान घालून दवरतात आनी पांयां कुशीक तिच्या क्रावन आसता. सो जरी तर तुमी ही सायबीन माय हाडशात जाल्यार हांव तुमच्या लागीं मागतली ती आख्खी कोटिंगाची काडी नासतना फकत तिच्या पांयां कडल्यानूच तो क्रावन काडून तिचो टेपींग करात म्हणून. कित्याक जेन्ना ते सायबीन मायच्या वोलीचेर जी ती वेल्वेटाची आहा तिचेर धुल्लो लागता तेन्ना ती आख्खी सायबीन माय पिड्यार जाता. म्हज्या लागीं आजून पासून 7 वर्सां पयलीं सायबीन माय आहा 7 वा 10 वर्सां पयलीं दिसता ती आहा पूण आजून पासून आमी ते जे कोटींग तेहेंच दवरलेलें आहा काडी नासतना फकत आमी तिचो क्रावन काडून तिच्या माथ्यार घातला आनी ती आजून पासून एकदम बरी आहा. तिसरी वस्त जी हांवें पळयल्ली ती जावन आसा आजमेत वो अगुमेत. हे आमकां थिंगासर बॉटल्सांनी मेळटा वो तुमच्यांनी फातिमा तिसोर उदक घेवंक जाता आनी ते बॉटल्सान घालून मिसायकोतूच बेंचार करून घेवंक जाता. सो सदांच उगडास दवरात फातिमा जेन्ना तुमी वेतात तेन्ना सकाळीं मीस जाल्या उपरांत फादर सगळ्याचे जे स्टॅच्यूज आसता जे तेंची होली वॉटर आसता वो वाती आसता वो कितेंय तुमी वस्तू घेतात त्यो जरी तर तुमकां बेंजार केल्ल्यो जाय जाल्यार तुमी मीस जाल्या उपरांत तिसरूच रावची आनी फादर तांचेर ब्लेसींग घालता आनी ती ब्लेस करतात. सो स्पेशली तुमी ब्लेसींग करपाक वचपाची गरज ना. सो ही हांवें हाडलेली आहा फातिमा सायबिनीचो स्टॅच्यू आनी ती बॉटल जावन आसा आनी तितून हांवें ऑलरेडी होली वॉटर घातलेलें आहा. सो फाटले वाटेंतल्यान तुमी ही ती बॉटल ओपन करूंक जाता आनी त्या बॉटलान भितर मागीर होली वॉटर घालूंक जाता आनी ती मागीर काडून तुमच्यांनी ऑल्टराचेर वो तुमकां जाय थंयसर दवरूंक जाता. सो त्यो हांवें 2-3 घेतलेल्यो आनी हे पाटी हांवें 1 घेतली आनी हे पाटी हांवें व्हडलें जाग हें
बरें दिसलें तें म्हाका तें एक घेतलें आनी तातूंत जायतें हांवें उदक भरलें आनी हाडलें उदकाचोय वेट केलो पूण होली वॉटर तें सो नो प्रॉब्लम म्हाका तितलें हें वायट कहें दिसूंक ना आय वॉज व्हेरी हॅपी की म्हाका इतलें होली वॉटर थिंगासान हाडून मेळ्ळें आनी तें होली वॉटर हांवें मागीर इल्लें इल्लें करून म्हज्या फॅमिली आनी फ्रेंड्सांक दिलें. दुसरी वस्त जी हांवें हाडली ती जावन आसा एक कॅन्डल स्टँड. हें कॅन्डल स्टँड पळोवपाक म्हाका इतलें लायक जालें की हांवें म्हणलें म्हाका कॅन्डल स्टँड जाय. जेन्ना आमगेर सायबीण आसतली वो बेजमेंट आसतलो वो कितें हें ओकेजन आसतलें तेन्ना म्हज्यान ही कॅन्डल्स काडून भायल्यान दवरूंक जाता. सो एक हांव तुमकां ओपन करून दाखयता. कॅन्डल्स कह्यो दिसता पळय त्यो आनी लायक जाल्यो म्हाका चड करून म्हणटा पळय त्यो कित्याक तांचेर बरो फ्रीज काडलेलो आहा आनी त्यो पळोवपाक एकदम बऱ्यो दिसता. सिल्वर कलरान आहात त्यो आनी तांचेर बरो वर्क आहा आनी ते ग्लासीस तुमच्यांनी काडूनय वॉश करूंक जाता जेन्ना तातूंत मेणाचे वातीचें मेण पडटा पळय तेन्ना. सो हें जावन आसा तांचें कावींग. बरें तांच्यांनी काव केलां नायस एंड सिंपल चड हेवी कहें न्ही आनी लायट आनी बरें ते ग्लासीस घालूंक जाता. आनी जरी तर तुमचे लागीं दुसरे ते हे ग्लासीस आहा डिफरंट कलर्सान जे तातूंत फिट जाता जाल्यार ते तुमच्यांनी तातूंत घालूंक जाता. सो ही आतां आमी हाडली ही कोंतां. पोर्चुगलाक वेता फातिमा सायबिणी फुड्यान वेता वो सेंट एंथनीच्या कोपेला इगोर्जेन वेता जाल्यार कोंतां हाडिनासतना येवप म्हणजे जावंच नेजो म्हणून ही आमी कोंतां हाडली. सो ही कोंतां जावन आसा फातिमा सायबिणी कुशीची आनी हेजी स्पेशलिटी म्हणल्यार आमकां बरो वास येता आनी चडशी त्याच जाग्याचेर मेळता आनी आमकां फस्टच टायम जेन्ना हाडलेली तेन्ना आमी ही कोंताचो वासूच घेत रावल्ली. म्हणटच हांवें म्हणलें हे फाटी हांव जेन्ना गोंयां वयतली तेन्ना म्हज्या फॅमिलीक म्हज्या फ्रेंड्सांक ती कोंतां दितली म्हणून हांवें ही कोंतां घेतली. सो हे फाटी आमकां 2 कलर मेळ्ळे तातूंत ब्रावन आनी रेड. तेच भाशेन हांवें जायती आनीक एक्स्ट्रा कोंतां घेतल्या. सगल्या फॅमिली मेंबर्सांक एक एक कोंत हांवें दिलां. सो हें बरी शेड हाली कोंतांनी. ही सगळीं हांवें बाय द वे कोंतां दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्याली घेतल्या एकच कडली घेवंक नात आनी ही म्हाका दिसता हांवें फॅक्ट्रीनसान घेतलेली पोर्चुगलाची जेन्ना फॅक्ट्रीन आमी गेल्लीं पळय तेन्ना. आनी हें एक धाकटुलें हें क्यूटशें कोंत म्हाका दिसती पडलें जें हांवें म्हज्या भुरग्याक घेतलें आनी ताज्या बरोबर आनीकय एक एंजलाचें हाडलें. सो जेन्ना भुरगीं पयलींच तेर्स करूंक शिकतात वो रोजार करूंक शिकता सो मातशें हें कितें एट्रॅक्टीव आसलें वो मातशें हें कितें काल्लच तेतून आसलें जाल्यार भुरग्यांकूय उमेद येता आनी ती शिकूंक आनी ताचे वयर आनीक जाणवाय घेवंक उमेदीन तयार आसतात. सो हें हांवें धाकटुलेशें हें एक कोंत घेतलां आनी ताचेर सगळे डिजायन देखून भुरग्यांचें कहें भुरगो आसा तातूंत जेजू जो आहा तो भुरग्या तोंडाचो कहो आहा आनी तेच बरोबर मागीर हांवें आनीक एक कोंत घेतलां आनी तेजेरूय बरो एक एंजल हाडलो आनी तें एक स्ट्रेचेबल कहें ब्रेसलेट कही जाल्यार ब्रेसलेटी कही तुज्यान घालून वचूं येता. तेज्या बरोबर मागीर हांवें हें एक कोंत घेतलें. म्हाका दिसता हें क्रिस्त्रिया कोणें जेन्ना आमी क्रिस्त्रिये गेल्लीं पळय तेन्ना तिसोर हांवें होली 2 कोंतां घेतल्या. सो हें फर्स्ट कोंत हांवें घेतलें जाचे बिड्स इल्ले हे बारीक आहा म्हणटच थोड्या लोकांक बिड्स बारीक जाय थोड्या लोकांक बिड्स मोठे जाय. हें जें हांवें कोंत घेतलेलें तिणें सांगलेलें कोंत अहें मेळोंक जाय की मुठीन जाता पळय तहें आनी दिसता तें तिचे मुठीन जालें आनी तिका तें लायक जालें आनी ती खूब हॅपी जाली की तें तिच्या मना सारकें तिका जालें म्हणून. तर नेक्स्ट वस्त जी हांवें हाडल्या पळय ती ही म्हजी पर्सनल फेवरेट. ही म्हाका खूब लायक जाली आनी हें जावन आसा पोवीत फामील. आनी नॉर्मली आमी जेन्ना इगोर्जेन भितर सरता तेन्ना इल्लें हें आमी आगुमेंत आमच्या माथ्याक लायता तेच भाशेन हें तिसोर एक हाडलें पीस मार्बलाचो वो स्टोनाचो आनी म्हाका सगळ्यान चड टेंशन ह्याच वस्तूचो हाडलो की घडये हे वस्त मोडत जाल्यार फेम आसतली बरी दिसची ना पूण हाडटा आसतना हांवें खूब कॅर घेवन ती वस्त हाडली आनी लाकीली ती बरे भाशेन पावली आनी कसलेच म्हाका त्रास जावंक ना. आनी ताचें हांव तुमकां वर्क दाखयतां. बरो नायस क्लीन वर्क आहा ताचो. दुसरी वस्त जी हांवें हाडल्या इंट्रस्टींग म्हणलेल्या भाशेन ती हा ही वस्त
एक फाटी जाता आमी शॉपिंगाक वेता आनी कितें आमकां एकेच नदरेन बरें दिसता आनी आमकां घेवंक दिसता आनी आमी घेता. सो हे वस्त हीच जाली. ही जेन्ना हांवें घेतली तेन्ना हांवें म्हज्या घोवाक म्हणलें कितली आसतलें कशें दिसता तुका. ताणें म्हाका म्हणलें एक 20-25-30 तरी युरोज आसतले. आनी हांवें म्हणलें 3 गॅसीस कर आनी 3 गॅसीस जरी तो सारके ना आनी ताच्या उणी आहा ती प्रायजान जाल्यार हांव घेतली. आनी ताणें लास्ट गॅस केलें म्हाका दिसता 10 युरोज आनी ती 10 युरो जावन सकयल हाडली. ती 7 युरोज आनी कितले हाडले. आनी एक नायस स्टँड कहें तातूंत तुज्यान कॅन्डल घालून वयर तेल घालूंक जाता वो वासाचें तेल घालूंक जाता आनी पेटोवन तें घरा फुडल्यान ओ हिंचोरी एक लांप कहो देखून तुज्यान यूज करूंक जाता. सो ही वस्त म्हाका पडली 7 युरोज 40 पेन्स. सो आमी ती उखल्ली. तेच बरोबर हें कोंत म्हजे मामीक चडशीं व्हडलीं कोंतां लायक तिका व्हडले फोन जाय. ती म्हणटा आपल्याक व्हडलो फोन जाय. सदांच हाडीत जाल्यार एक मोठ्या फोनाचें कोंत आपल्याक जाय. सो हें हांवें म्हजे मामीक कोंत घेतलें आनी हें कोंत म्हाका खूब लायक जालें. एकदम मोटें एकदम जड सगळ्यान हेवी कोंत म्हणटा पळय तें हेंच हाडलें म्हजें. आनी म्हाका चड करून लायक जालें कित्याक बाब पूत आनी पवीत आत्मो तिगूय जाणां त्या कोंतार आहाल्लीं. सो तुमच्यांनी पळयता बाब पवीत आत्मो आनी पूत तिगाय जाणां त्या कोंताचेर आहात. सो हें कोंत एकदम हेवी हाडलें आनी बिट्सूय तुमच्यांनी पळोवं येता मोठे हात सारके. पूण म्हजे मामीक होलेच लायक जाता म्हणटच हांवें तें कोंत घेतलें. आनी होरेंच जेन्ना हांवें मामीक म्हजें हें कोंत दिलें तिका हें खूब लायक जालें. हातीन देखून घेवंक जायना म्हणटा पळय तितलें व्हडलें आहा तें. बट देन वय ज्या मनशाक आमी कितें घेता आनी त्या मनशाक तें वस्त लायक जाता जाल्यार आमकां खूब खुशालकाय भोगता. तेच भाशेन ही हांवें थोडी भोव कोंतां घेतलेलीं. भुरग्यांक व्हडल्यांक न्ही भुरग्यांक आमची टिनेज भुरगीं आसता तांकां मातशें मॉडर्न हें जाय आसता. म्हणटच हें एक न्यू पॅटर्न कहो तांच्यांनी आमकां दाखयलो. जें कोंत तुमच्यांनी म्हणपा लागली तें हातीन घालूंक जाता आनी हें फोल्ड करूंक जाता आनी ती ब्रेसलेट कही जाली. सो हें तुमच्यांनी यूज करपाक जाता. सो हें हांवें आमच्या टिनेज भुरग्यां पासत 2-4 वस्तू ह्यो घेतलेल्यो. आनी तेच बरोबर ही ल्हान कोंतां जी ल्हान भुरग्यांक बा दिवपाक आमकां एक बरें हें कहें जाता आनी तांच्यांनी इजिली ती हातींनी दवरूंक जाता. सो फुडली वस्त जी आमी घेतल्या पळय ती जावन आसा सांतातोन. सो हे पाटी पोर्चुगलाक जेन्ना आमी गेली तेन्ना हे नवे पॅटर्न्स हाडले धाकटुल्या भुरग्या तोंडाचे आनी स्टॅच्यूज तेंच्यांनी दवरलेले. सो हांवें म्हज्या भुरग्याक लागून हो घेतलो एक धाकटुलो सांतातोन. ताणें पर्सनली चूज केलो की आपल्याक हो जाय म्हणून. सो हांवें तो घेतलो. सो जेन्ना हांवें चिंतलें की ताजो रूम आसतलो सो त्या रुमाचेर हांवें एक धाकटुलो ऑल्टर कहो करून हे सगळे स्टॅच्यूज थिसर दवरलेलीं. तेच बरोबर म्हाका ही सावथ सायबिणी दिसती पडली. सो हांवें म्हणलें की ही हांवें घेतली आवर लेडी ऑफ गूड हेल्थ आनी ही हांवें घेतली. ती बरी क्यूट दाखयली भुरग्या तोंडाची खंय हाडली आनी तेच बरोबर सेक्रेट हार्ट ऑफ जीसस तोय म्हाका दिसती पडलो. सो तो घेतलो आनी ताका मातशें कितें लागलेलें आहा पेंटींग तें. सो नो प्रॉब्लम बरें क्यूट शें म्हाका मेळ्ळें धाकटुलो हो ऑल्टर म्हज्या भुरग्याक करून. आनी जरी तर आमी फातिमा वेता जाल्यार फातिमा सायबिणीक घेनासतना येवंक जायच ना. म्हणटच ही म्हाका फातिमा सायबीण मेळ्ळी आनी सांगाताक तिगां भुरगीं जी हांव तुमकां सांगता फातिमा सायबिणीक फुडो करून आहा पळय ती बरी दिसली म्हाका. आनी हांवें म्हणलें चल हें घेता. जरी तर तुमी थिंगा वेशात जाल्यार तुमच्याच भुरग्यां पासत न्ही पूण दुसऱ्यांची कोण भुरगीं आहा जावं तुमकां एक गाडयेन तुमकां हें फुडल्यान दवरपाक जाय वो कोणाकूय हो गिफ्ट करपाक जाय जाल्यार हे एक खूब बरे स्टॅच्यूज कहे तुमच्यांनी हाडून दिवपाक जाता. हे मातशे हे न्यू कहे आयिल्ले आहा. सो आतां घडये कॉमन जाले आसतले बट देन जेन्ना हांवें घेतलेले तेन्ना मातशें हें न्यू हाडलें. सो ही एक फातिमा सायबिणीची मॅग्नेट
हांवें घेतल्या. सो तुमच्यांनी ती फ्रीजीक लावंक जाता वो काबडाक लावंक जाता वो कसले मेटलाची वस्तू तुमच्या लागीं आहा ताका तुमकां लावंक जाय ही दिसता जाल्यार तुमच्यांनी लावं येता. सो हें जावन आहा म्हज्या भुरग्याचें धाकटुलेंशें हें कलेक्शन जें हांवें ताका हाडलां. ताका एक धाकटुलो हो पर्सनल ऑल्टर करून ताच्या रुमार दवरपाक. तेच भाशेन ह्यो वाती हांवें हाडल्यो ज्यो आमी कॅन्डल लायट प्रोसेशनाक गेल्ली. हांवें तुमकां सांगलां तो हांवें व्लॉग केल्लो आहा. तुमी पळोवंक ना जाल्यार तो पळयचो आनी तुमी पळयला जाल्यार तुमकां चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी कोण पळोवंक ना आनी पळयतली तांकांय बीन चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. सो तुमी तो पळयचो आनी थिंगा आमकां त्यो वाती मेळ्ळ्यो त्यो आमी हाडल्यो. सो तेच बरोबर आमी एक पेन्सील हाडला. पेन्सील ताजेर बरी फातिमा सायबीन आहा. सो कोणाकूय हो गिफ्ट दिवंक जाय जाल्यार तुमच्यांनी असल्यो बारीक बारीक वस्तू तिसल्यो हाडूंक जाता. पेन्सील आनी मागीर तिजेर बरो एक फातिमा सायबिनीचें हें आहा रबर कही आहा आनी फाटल्यान मागीर ताका रबरी आहा पुसपाक करपाक. सो एक बरो हो गिफ्ट कहो पीस कहो तुमच्यांनी दिवंक जाता. तेच बरोबर मागीर एक हांवें आनीकूय सेपरेट हें कोंत हाडलें. धाकटी धाकटी चड भुरगीं आसतात फॅमिलीन जाल्यार तांकां एक एक दिवपाक हातीन बऱ्याक पडटा. सांगाताक मागीर हांवें एक फातिमा सायबीन ही यूज केल्ली शॉपार हाडली आनी म्हाका बरी दिसली ती. आनी तिणें म्हणलें ती मॅग्नेटाची. सो तुमच्यांनी हिसोरी तिका लावंक जाता. म्हणजे हें एक गाडयेक लावं येता वो तुमच्यांनी ऑल्टराचेर दवरूं येता वो कोणाकूय हें दिवपाक जाता वो तुमची व्हडली पर्सां बा घेवन वेता जाल्यार एक पर्सान घालूंक जाता कहें म्हणून तिणें म्हाका सांगलें. आनी हांवें म्हणलें बरी दिसता पळोवपाक. सो हांवें एक ती हाडटली. सो ताज्या बरोबर मागीर हांवें एक वो बुकूय बीन घेतलो. वो जावन आसा बूक फातिमा इन लुसियाज ओन वर्ड्स. लुसिया जें तिसरें भुरगें आहा जासिंता फ्रांसिस्को आनी लुसिया जें तिसरें भुरगें हाल्लें पळय ताच्या ओन उतरांनी ताणें आपल्या उतरांनी आपल्याचो अनुभव फातिमा सायबिनी बरोबर कहो आहल्लो आनी तिका कितें अनुभवलें आनी तिचो एक्सपिरियन्स तिच्या लायफाचो एक्सपिरियन्स तिणें ह्या बुकान शेअर केल्लो आहा तिच्या उतरांनी. आनी खूब बरो बूक वो म्हाका बूक जेन्ना पोर्चुगलाक गेली आनी हांवें एक टूर कहो केलो थिसोर त्या मनशान तो गायडान म्हाका पर्सनली रेकमेंड केलो की तुवें हो बूक घेवचो आनी हाच्या वयर तुका आनीकूय जाणवाय मेळटली फातिमा सायबिनी व्हरपी. सो हांवें हो बूक हाडलो. आजून हांवें वाचूंक ना पूण जेन्ना वाचतली तेन्ना घडये तुमकां केन्नाय एक ब्लॉग करता तातूंत हांव ताचे वयर सांगतली. वो जावन आसा एक धाकटुलो हो कॅटलॉग कहो एक बूक कहो जो आमकां दिल्लो जेन्ना आमी म्युजियम पळोवपाक गेल्ली रोजरी म्युजियम. तें तेंच्यांनी घातलेलें रोजरी म्युजियम आनी एकदम बरें म्युजियम तें. सो आमी चिंतलें की आमी थंयसर वयतली आनी पळयतली आनी खऱ्यांनी एक बरो एक्सपिरियन्स कहो आमकां मेळ्ळो. सो त्या जाग्याचेर तो बूक आमी एक उगडासाक कहो हाडलो. तेच बरोबर जेन्ना तुमी हिसोरी वेशात थिंगाची एक सोयी आहा तो लोक तुमकां रोखडोच आमकां कार्तेली दिता हातीन रोखडीच एक कार्तेल दिता दोरात एक प्रेयर कहें एक थँक्यू कहो कितें तुमी शॉपिंग करशात वो तुमच्या सांगाताक एक भुरगें आसत जाल्यार भुरग्याच्या हातीन दिता वो तुमी कितें शॉपिंग केलें जाल्यार ती एक आपल्याचे खोशेन कहें तें घालतात. सो हे सगळे आमकां कार्तेली कोणे ना कोणेन गिफ्ट घेवन दिल्यो वो म्हज्या भुरग्याच्या हातीन दिल्यो आनी आमी त्यो हाडल्यो. तो तेच बरोबर वो एक इटनरी कहो जावन आसा थिंगासोर जेन्ना आमी फातिमा गेली पळय थिंगासोर कितल्या वरांचेर मीस जाता ताचें डायरेक्शन कहें हिच्यान वचूं येता कितें कितें लागीं आहा पळय तें सगळें तांच्यांनी ह्या कार्तेलीचेर बरयलेलें आहा. सो वो एक इटनरी कहो आमच्यांनी यूज करूंक जाता. सो हें आमकां मेळ्ळें जेन्ना आमी लुसिया जासिंता आनी फ्रांसिस्कोचें घोर पळोवपाक गेल्लीं पळय तेन्ना आनी तांच्यांनी सांगलेलें की ताचेर सगळें जें कितें इम्पॉर्टंट वस्तू आहा पळय त्यो बरयल्ल्यो आहा तुमच्यांनी वाचचें म्हणून तेतून. जेन्ना तुमी पोर्चुगल फातिमा पयलेच फावटी वेशात जाल्यार एक शॉप आहा फुडल्यानूच बस स्टँडा फुडल्यानूच थिंगासोर तेहले सगळ्यो हे पोस्टर्स कहे तांच्यांनी दवरलेले आहा. सो हें एक तुमी शुअर शॉट घेवचें कित्याक हाजेर आख्खें तेंच्यांनी इन्फॉर्मेशन दिल्लें आहा फातिमा वयर. फातिमा हिंचोर आहा वो रेस्टॉरंटां हिंचे कोणे मेळटात वो तुमकां रूम जाय रावपाक जाल्यार ते हिंचे कोणे आहा. सो सगळें ताचें इन्फॉर्मेशन तांच्यांनी तेचेर दिल्लें आहा. तेच भाशेन पुरसांव केन्ना जाता वो
कितें जे इम्पॉर्टंट वस्तू आहा ज्यो आमकां एक फातिमान वसत आनी एक टूर करीत जाल्यार जाणा जावंक जाय ते सगळ्या ते आमकां बुकलेटान मेळटा. सो तुमी ती एक बुकलेट घेवची जरी तर तुमी फातिमा विजीट करूंक वेतात जाल्यार. तेच भाशेन ह्यो जावन आसा टिकेटी ज्यो आमी तुमकां दाखयले. आमी फातिमा लुसी आनी जासिंताच्या घरा गेल्ली तेन्ना आमी तो ट्रॅम केल्लो. ते ट्रॅमाची टिकेट जावन आसा ती टिकेटी हांव घेवन परतून आयली. सगळे जे हांव कितें घेवन आयल्या पळय ते सगळें तुमकां दाखयता. सो जी ती आमी स्टॉपां करता पळय ते स्टॉपांचेर ते टक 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 करून हें करतात, पंच करतात. सो हो जावन आसा क्रिस्रे जो हांवें हाडलेलो. आनी वो जेन्ना हांवें हाडलो तेन्ना म्हज्या मम्मीन म्हणलें हो पळोवपाक बरो दिसता म्हणून म्हणटच हांवें तो काडलो आनी तिका दिलो. सो नेक्स्ट टायम जेन्ना वेतली तेन्ना घडये एक म्हाकाय घेवन येतली. म्हज्या लागीं एक हा वेल्वटाचो जो हांवें भायर काडूंक ना. बट देन एक हें कहें जेन्ना वेता पळय तेन्ना. सो हो सांतातोन हांवें म्हाका काडला. सो हो सांतातोन मातसो हो डिफरंट सगळ्या सांतातोनी परस कित्याक ह्या सांतातोनीच्या हातीन उंडो आहा. सो हो म्हाका मातशें हें एक इंट्रस्टींग कहें दिसलें आनी हांवें जेन्ना विचारलें की ताच्या हातीन उंडो कित्याक आहा. नॉर्मली बूक आसता वो लिलीचें फूल आसता आनी ताच्या हातीन उंडो आहा. सो ताणें म्हणलें आमच्या घरा बियान आमी केन्नाच उपाशी रावची न्ही वो आमकां जेवण उणें जावचें न्ही म्हणून तो सिंबॉल कहो तो उंडो आहा. सो तो हांवें सांतातोन म्हाका हाडलो. सो जेन्ना थिंगासर गेली म्हणटच म्हज्या मामीनी म्हाका सांगलें तेंच म्हज्या सासूमायनी सांगलें की एक आमकां हाडात आनी एक आपल्याकूय हाडात. सो एक हांवें मागीर म्हज्या मामीक हाडलो आनी एक हांवें म्हज्या सासूमायक हाडलो. पूण दोनी जे हांवें स्टॅच्यूज हाडल्या ते तांच्यांनी आपल्याक जाय पळय तहले चूज करून घेतल्या. आमी तांकां व्हिडिओ कॉल केलो आनी तांच्यांनी आपल्याक जाय तहले सांतातोन चूज केले आनी ते प्रमाणे आमी तांकां सांतातोन हाडले. सो हो जावन आसा म्हज्या मामीचो आनी ताच्या पयलीं जो हांवें तुमकां दाखयल्लो मदलो पळय तो म्हज्या सासूमायचो. सो हे 3 सांतातोन हांवें येता आसतना हाडल्या. सो पयलो सांतातोन म्हजो, दुसरो सांतातोन म्हजे मामीचो आनी तिसरो सांतातोन म्हजे सासूमायचो. आनी त्याच बरोबर हांवें एक धाकटुलो सांतातोनीची एक मॅडल कही हाडलेली आहा आनी ती आमच्यांनी कित्यांनी यूज करूंक जाता. पर्सान घालूंक जाता वो पॉकेटान घालूंक जाता वो आयज काल आमी मोबायल फोन खूब यूज करता आनी मोबायल फोनाक कवर्स आसता ते कवर्सान घालूंक जाता. हो एक स्टॅच्यू हांवें हाडलो सेंट एंथनीचो जो म्हाका खूब लायक जालो आनी मातसो हो युनीक. आमच्या आदल्या लागीं तेहले स्टॅनां आसतालीं तहलीं स्टॅनां आसतालीं वो तहले मेक आसतालें आनी हे स्पेशली हँडमेड म्हूण सांगलां तांच्यांनी. तर पेंटींग जें तेंच्यांनी केलां पळय तें हँडमेड. आमच्यांनी जाय जाल्यार बॉलाकूय लावंक जाता वो आमच्यांनी ते स्टॅनाचेरूय घालूंक जाता. हें सकलाचें तुमी पळयतात तें ताचें स्टॅनां. सो हे 2 स्टॅनां ती आमी जॉयंट करूंक जाय एकान एक घालून आनी ताजेर मागीर आमच्यांनी ती फ्रेम दवरपाची वयर. तें आतां एक स्टँड कहें जालें आनी हाजेर मागीर ती फ्रेम दवरीत जाल्यार तुमच्यांनी तुमच्या हे सायड टेबलाचेर वो तुमच्या घरान कोण ही ग्रँडमदर्स वो शामाय शापाय नाना नानी कोण ही जाणटी आसतात आनी तांकां हें लायक जाता जाल्यार तुमच्यान तांच्या सायड टेबलाचेरूय तें हें काडून दवरूंक जाता. आनी ताज्या बराबर तो हूक फियोय बीन तांच्यांनी दिल्लो आहा जो हूक हांवें तुमकां दाखयला पळय ताचे बराबरचो तो फियो. सो हिंगासर मागीर तांच्यांनी एक आमकां धाकटुलें अशें हें एक सर्टिफिकेट कही दिल्ली आहा विथ कॉम्प्लिमेंट्स म्हणून यू हॅव परचेस्ड एन आयटम ऑफ द फास्ट कलेक्शन म्हणून आनी इट इज हँड क्राफ्टेड आनी कॅरीड आउट बाय हँड प्रोसेस म्हणून सांगलेलें आहा. सो एक तांच्यांनी आपल्याचें एक हें केहें सांगलां की आमी केहें करतात आनी केहे भाशेन आमी तें प्रोसेस करता पळय तें. सो हिंगासर आतां सगळ्यान इम्पॉर्टंट आनी मेन पार्ट हें जावन आसा सांतातोनीचें कोंत जें आमी सांतातोनीचें रोजार करपाक यूज करता पळय ती आनी ती जावन आसा सांतातोनीची कार्तेल जाचेर ताचें प्रेयर आहा. सो हें जावन आसा सेंट एंथनीचें प्रेयर. जरी तर तुमी सेंट एंथनीक मानतात वो तुमी सेंट एंथनीचे प्रेयर्स करतात वो एवरी ट्यूजडे ताजें रोजार तुमच्या घरान जाता जाल्यार तें एक तुमी हाडचें एक खूब बरें एक्सपिरियन्स कहें खूब बरो प्रेयर तें
हांव नॉर्मली म्हज्या लायफान तें कोत्ता ट्युजडेचें. आनी हें हांवें हाडल्या कोंत म्हाका सेंट एंथनी चर्चींतलें, जें मातशें हें डिफरंट आहा. रावंड ताजे बिड्स ना, हार्ट शेपान बिड्स आहात. बरे जेजूचो फोटो आहा आनी तातूंत सेंट एंथनी बीन आहा. तुमकां दाखयता हांव पळय, सेंट एंथनीचो बरो फोटो आहा तेजेर आनी हार्ट शेपीन ते सगळे बिड्स आहात. सो तें जालां म्हजें कोंत. हें म्हजें पर्सनल कोंत. वय सो सगळ्यांक कोंत हाडली, सगळ्याची केली आनी एक उरलें. हें म्हजे मदर इन लॉन मागलें. तिणें सांगलें तिका व्हायट कलराचें कोंत जाय म्हणून. सो आमी तिका व्हायट कलराचें कोंत हाडलें. एकल्याचो एक भाशेचो चॉयस आसता. कोण म्हणटा आपल्याचे मुटयेन जावपाक जाय, कोण म्हणटा आपल्याक व्हडले बिड्स जाय. म्हजे सासूमायन म्हणलें म्हाका व्हायट कोंत जाय म्हणून तिका व्हायट कोंत हाडलें. सो हे नेक्स्ट आमी जें हाडलां पळय तें एंजल गार्डियन. सो हें तुमच्यांनी तुमच्या भुरग्याच्या दारा भायल्यान लावं येता वो भुरग्याच्या रुमान लावंक जाता. सो आमी सदांच न्हिदच्या पयलीं एंजल गार्डियनाक रोजार करता. सो ते भाशेन हें एक बरो सिंबॉल कहो आमच्यांनी यूज करूंक जाता. हे सेंट एंथनीचे ब्रेड. जरी तर तुमी सेंट एंथनी चर्चान वेशात जाल्यार आनी केन्नाय तुमी इन फ्युचर पावशात जाल्यार हे ब्रेड सदांच उगडास दवरात. त्याच चर्चीन तुमकां मेळटले. आनी ह्या ब्रेडाचे हांवें 2-3 कोणे म्हणलेले आहा. हे ब्रेड अहे दिसतात, तुमकां दाखयता हांव सारके. आनी हार्ड, ते फुटोनात. ते तुमी बायट केल्या शिवाय ते फुटोनात. वो तुमी कितें हें घेवन कट केल्या शिवाय ते कट जायना. ते सारके स्टीफ ब्रेड आनी वर्सांची वर्सां ते पिड्यारूय बीन जायना. सो हिंगासर हांवें थोडे भोव ब्रेड्स हाडल्यात म्हजे फॅमिली पासत, म्हज्या गोच्या पासत आनी म्हज्या फ्रेंड्सां पासत. ते तुमकां दाखयता. थोडे भोव हांवें ब्रेड हाडल्यात. सो हे ब्रेड जुनाचे 13 तारखेर सगळ्यान पयलें जेवण जें आसता, ब्रेकफास्टा पयलें आमचें तें जावन आसा. तें ब्रेड सगळ्यांनी बाराबरी एकठांय जावची. ते ब्रेड पयल्या घराच्या वडिलान हावचें आनी मागीर सगळ्यांनी ते वांटून हावचें म्हणून पोर्चुगलाक सगळीं जाणटी आहात पळय ती सांगतालीं. सो आमी ते आतां खूब टायम जालो फॉलो करता. सो हो जावन आसा सेंट एंथनीचो लेस जो हांवें हाडला. म्हाका उगडास आसा, म्हज्या उगडासाक जेन्ना आमची मामी भायर आसताली तेन्ना भायल्या गांवांत सावन ती आमकां तेच लेस घेवन येताली आनी म्हणटाली तुमकां वायट सपनां पडत वो तुमी सपनान भियेशात जाल्यार ते तुमच्या उशापणाक घालात, तुमकां सपन पडचें ना. तेच भाशेन जेन्ना म्हाका सेंट एंथनीचो तो लेस दिसती पडलो तेन्ना हांवें तो लेस हाडलो आनी हांवें हाडून म्हज्या घरान दवरला. सो जेन्ना म्हजे भुरगें भियेता सपनान वो उठ्ठा तेन्ना हांव तो तेज्या उशापणाक दवरता. सो फ्रेंड्स, हो जावन आसा म्हजो रिलिजियस आयटमाचो टूर. तुमकां दाखयलो हो म्हजें शॉपिंग कलेक्शन जें हांवें केलें तें धाकटें जावंक ना, तें एकदम व्हडलें जालें. पूण वय जितलें हांवें हाडलेलें तें हांवें सगळें लाकीली तुमकां दाखयलें. एकान एक वस्तू सेंट एंथनीचे बॅग देखून हांवें थिंगासर दवरलेलें आहा जें हांवें हाडलेलें पळय तें. सो ह्यो सगळ्यो हांवें वस्तू म्हाका, म्हज्या फॅमिलीक, म्हज्या भुरग्यां पासत, म्हज्या फ्रेंड्सां पासत हाडलेल्यो. सो हो जावन आसा म्हजो पयलो व्लॉग, जो हाफ व्लॉग आहा आनी ज्यो म्हज्या देवाच्यो वस्तू आहा पळय ताजोच व्लॉग केला. आनी हांवें म्हज्यो पर्सनल वस्तू ज्यो हाडल्या पळय त्यो हांव म्हज्या फुडल्या व्लॉगान तुमकां दाखयतल्या. सो फ्रेंड्स, जरी तर तुमकां हो आमचो आयचो व्लॉग लायक जाला जाल्यार प्लीज ह्या व्लॉगाक लायक, शेअर आनी सबस्क्रायब करात. तुमच्या फ्रेंड आनी फॅमिली बाराबरी हाका शेअर करात. आमी तुमकां बेगीनूच मेळटल्या आमच्या फुडल्या व्लॉगान. आनी तितल्यान तुमकां सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा. तुमी म्हजो व्लॉग पळयतात, सपोर्ट करतात आनी जितल्यांनी म्हज्या व्लॉगाक सबस्क्रायब केला तांकां थँक्यू व्हेरी व्हेरी मच. आनी हेच भाशेन तुमचो सपोर्ट आमकां दियात आनी आमी बेगीनूच मेळटलीं तुमकां आमच्या फुडल्या व्लॉगान. टील देन टेक केअर, बाय बाय. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. थँक्यू.